भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जावं। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण शासनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरये कुरपेन बरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. उसवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. जेजू संवसाराची पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवा थंय राजी करूंक आसलें. देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशां संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयत स्नानीक जुवांतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हाजेर जाता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें प्रगटता आनी पातकी मनशाक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर प्रगटूंक वावुरलो तशेंच आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाची भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी सबारांक सोडवणेची बरी खबर आमी प्रगट करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू
आमची पातकां आमकां बोगशी हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना शहराचें लग्न जेजून केल्ल्या असर्या वरवीं संभ्रमीक जालें. जर त्या लग्ना संभ्रमांत वायन उणो पडुल्लो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेक अंत जाता आसलो. पूण मोरये वरवीं तें लग्न संतोशभरीत जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून असर्यें केलें. आज मोरी सर्गार्तावन आमचे पासो जेजू लागीं विनंती करता. अशें जिणेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांत्र आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, बरवसाचो, मोगाचो, बक्षाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तोवळ तोवळ उणो जाता. जर आमी तोवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासो जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शेगुणी जिणी जिवंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत समस्या उदेल्ल्या वेळी जर आमी मोरयेचो आदार सोदताव तोवळ ती आमचे पासो जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां जागयता. तर मोरये मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गीचें रास प्रगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें रास परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून सबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी ताच्या जिणयेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशान जेजून रंगाळ ओपाऱ्यो सांगल्यो आनी सर्गींचे रास तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक आसार्यांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांच्या जिणयेंत भरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून तांच्या सर्गीच्या राज समजल्ल्या पैकी मरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतर आयकलें आनी तें पाळलें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव ताचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाच्या खुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचे तर ताणें पातक सांडून देवाक मानवोवची जिणी जियोवंक जाय. आमच्या कुटुंबांनी जेजून प्रगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागीस जाय. देखून आमच्या कुटुंबांनी मायामोग, विश्वासपण, उदारपण, नितीवंतपण, बोगसाणें, समाधान आनी सोंसणीकाय आसा करूंक साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावांची आमकां झळक दिता आनी कुर्सा मुखांत नवें जिवीत वळटा म्हूण स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी ते परिगतेंत ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापोवंक जायना, तो बोगयेत मात्र. पूण तो वैभव जोडिजे तर कुर्सा मरणा विने असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें. तर कुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया. कुर्साचें मोर्न सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें. देखून जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका कुर्साचें मोर्न सोसूंक धैर्य दिलें. मागण्या मुखांतर आमचे जिणेचे कुरीस आमी वावयत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाचे कृपेची झर वळटा आनी त्या झरीचे सक्तेतावन आमी देवाची कुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबांतल्या कश्टा कांता वेळी आमी मागण्या मुखांतर देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बोळान आमची कुटुंबां देवाक मानवंची मंदिरां जावन रुपांतर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू.
भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्घा दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उगडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परसा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांतून मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्घा दितली, तशेंच नव्या कराराच्या लोकांन जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासत देवाक अर्घा दिवचें वाचपी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमकां आमच्या यात्रेक पयणा वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बासयिल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूच दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकांच मोडोवंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां भोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणे काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज जावचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर.
कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकोळतामची कर, शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकोळतामची कर, भाग्यवंती मोरये, आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, ख्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, बहु नितळी माये, आम्हा पासत विनंती कर, खत नातले माये, आम्हा पासत विनंती कर, आपुट माये, आम्हा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये, आम्हा पासत विनंती कर, विचित्र माये, आम्हा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये, आम्हा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, सडवणदाराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर, बहुशाणी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, मानापात्र अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, परगटूंक फाव जाल्ले अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, पदवेदार अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, दयाळी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, विश्वासी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर, नीतीच्या आरश्या, आम्हा पासत विनंती कर, जाणवयेच्या सिंहासना, आम्हा पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हा पासत विनंती कर, आत्मिक पलंगडा, आम्हा पासत विनंती कर, मान फाव जाल्ल्या पलंगडा, आम्हा पासत विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित पलंगडा, आम्हा पासत विनंती कर, गुप्त गुलाबा, आम्हा पासत विनंती कर, दाविदाच्या बुरजा, आम्हा पासत विनंती कर, दाडियाच्या बुरजा, आम्हा पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हा पासत विनंती कर, सोल्ल्याच्या आरका, आम्हा पासत विनंती कर, सर्गींच्या दरवाट्या, आम्हा पासत विनंती कर, फांत्याफराच्या नेकेत्रा, आम्हा पासत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आम्हा पासत विनंती कर, पातक्यांच्या आश्रया, आम्हा पासत विनंती कर, दुखेस्तांचे बुजावणे, आम्हा पासत विनंती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हा पासत विनंती कर, बोडव्यांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, पात्रियार्कांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, प्रवादींचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, अपोस्तलांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, मार्तिरांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, अंकवारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, सोमेश संता भक्तांचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, सैंबाच्या खतावीण गरबी संभावले राणये, आम्हा पासत विनंती कर, सर्गी घेतले राणये, आम्हा पासत विनंती कर, बहु पवित्र रोजारीचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, कुटुंबाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर, समाधानाचे राणये, आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगोस आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन आयक आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकुळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो, आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
अध्याय 11 वाक्य 14-23 म्हणसर. एक फावटीन जेजू एक मोनो देंवसार सोडयतलो. देंवसार भायर वेतस मोनो आसुल्लो तो उलयलो. तो वळू लोक विस्मीत जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देंवसाराच्या मुखी बेल्जेबुलाचे शतेन तो देंवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींत हांवन एक कुणाकरण दाखय जाय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतरजुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज्य विभाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घरांनी देसवाड जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षाचे एकामेका उपराडतीत जाल्यार ताचें राज उरचें कशें. हांव बेल्जेबुलाचे शातेन देंवसार धांवडयता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडयतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडिल्ले बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देंवसार धांवडयता जाल्यार दुबावावीन देवाचें राज तुमचे थंय येवून जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखास जाल्यार ताचें सगळें आस्तबदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचोन ताका चलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोध सुसय. जो कोण म्हजे सांगाता पुंजयना तो निजायकी शिंपटायता. देवाचें उतार हें. आयच्या सुवार्तेंत जेजून एक मोनो देंवसार धांवडावचें असर्य आमी पळयता. जेजून केल्ल्या ह्या असर्याक थंयसर 4 रितीची प्रतिक्रिया मेळटा. पयल्यान मोनो देंवसार भायर वेतस मोनो आसुल्लो उलयता. दुसरें भोंवतणी आसुल्लो लोक असर्य पळोवन विस्मीत जाता. तिसरें थोडे तो देंवसाराच्या मुखेली बेल्जेबुलाच्या शातेन देंवसार धांवडयता म्हूण ताची निंदा करतात. चवथें हेर थोडे ताची परीक्षा करून खुणा मागतात. असली प्रतिक्रिया थंयसर आशिल्ल्या लोकांची जाली तर आमच्या जिवितांत आनी आमच्या भोंवरी जावच्या असर्यांक आमची प्रतिक्रिया कसले म्हणलें नियाळ करूंक आयची सुवार्त आमकां जागयता. देंवसार भायर वेतेस मोनो उलोवंक लागलो. देवान आमचें थंय केल्लें बरेंपण वळखून ताची महिमा आमी वाखणतावंगी. असर्य पळयल्लो लोक विस्मीत जाता. हर एक नवो दीस बेसांवांनी भरलेलो देव आमकां फावो करता. हें वर्तें विस्मीत आमी पळोवंक शकतावंगी. बेल्जेबुलाच्या शातेन देंवसार धांवडयता. आमच्या बोवारी हेरांच्या जिवितांत कितेंय बरें जाताना उक्त्या मनान देवाक आमी अर्गां दितावंगी. वा आमकां एका रितीचें नासमाधान भोगता. तें परीक्षा करून खुणा मागी लागले. आमी आशिल्लें सर्व आमकां जाय आशिल्ल्या रितीर मेळनातल्या संदर्भी देवाच्या मांडावळीचेर आमी दुबावतांव. सर्गींचें राज आमचे मदेंच आसा. भावार्थान आनी उपकारी मनान देवाच्या राजाचो अनुभव आमी जोडया. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळोक जेजूक एक विशेष मागणें. बाळोक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकतनातल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतेन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू तुनसू तें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर्व पदवेदरा जेजू आमची पथकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आणवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतांत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर खंयचेंय नांव ना.
मोगाळा जेजू, तुझे नांव आमच्या काळजाचो संतोष जावं. तुझ्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजे तुझ्या काळजा सारकें. बाळूक जेजू, तुझ्या अजापांच्या रुपण्या हुजेर कलतेपणीसर पडोन आमी मागता. तुझे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिस्त आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उनो वाडत तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्ही, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजे तुझ्या काळजा सारकें. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सारकींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर भक्तिका खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसांवां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येता. विज्ञान वारान सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. विज्ञान वारान सुखा दुखा, माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा दारले तुका सांडले, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्यास पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्यास पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ताव माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.